म्हादयच्या उदका विशीं कर्नाटकाच्या डीपीआराक दिल्ल्या परवानगेक स्थगिती दियात। गोंय सरकाराचो सुप्रीम कोर्टात इंटरलॉक्युटरी अर्ज, बेगोबेग निकाला खातीर यत्न। विड्डे साखळेत जावपी म्हादय बचाव आंदोलनाच्या सभेक मुख्यमंत्र्यान येवचे म्हणटा विजय सरदेसाय। बीजेपीची बी टीम म्हादय बचाव आंदोलनाची चळवळ चेपता म्हण आरोप। म्हादयच्या इश्यू वेल्यान आरजी मदीं फूट। म्हादयच्या इश्यू वयल्यान आरजी राजकारण करता म्हण दावो करीत एका गटान आरजी सोडली। विधानसभा वेंचणुकेच्या 6 उमेदवारांचो आस्पाव। म्हादय खातीर रिव्होल्युशनरी गोवन्साची पिसुल्ल्या ग्रावंडार फाल्यां सांजे सभा। शास्त्रज्ञ नंदकुमार कामत करतलो मार्गदर्शन। म्हादय राखपा खातीर आरजीची गोंयभर जागृती सयांची मोहीम। चार मायनिंग ब्लॉकांच्या यशस्वी पावणे उपरांत गोंय सरकार आता आनीक 5 मायनिंग ब्लॉकांच्या पावणेच्या तयारेक। उत्तर गोंयांतले ब्लॉक निश्चित, मायन्स खाते रोखडेच मागोवंक शकता बीड। तानेल्ले वाट विसरिल्ले आवयक सोदून जाम जाल्ले नार्वेच्या लोकवस्तीत पाविल्ल्या बिबट्याच्या पेट्याक अमृत सिंगान केले रेस्क्यू। दिवचले क्लिनिकात ट्रीटमेंट राना खात्याच्या सुवादीन। सेल्फ हेल्प ग्रुप फकत लाडू चकलीच न्हय तर कम्युनिटी फार्मिंगातूय बरें काम करूंक शकता। नेत्रावळी वेर्ल्या चंद्रेश्वर सेल्फ हेल्प ग्रुपान केले स्ट्रॉबेरी फार्मिंगा वरवीं सिद्ध।